येवकार पॅशन इल क्रिएशन यूट्यूब चॅनल तुमच्या मुखार एक ल्हानशा व्हिडिओतल्यान खूब कितें सांगपाचो यत्न करता। हो व्हिडिओ आपले मत आपल्या कडेन ह्या टॉपिकावतल्यान हो व्हिडिओ आसा। जशें जशें इलेक्शन लागीं पावतलें तशें तशें तुमच्या दाराक खूब लोक पावतले। त्या वेळार दर एकल्यान बुद्धतायेन काम करपाची गरज आसा। तुमच्या मनात प्रश्न पडलो आसतलो, हें कसलें बुद्धतायेचें काम? तर आयकात। जेन्ना जेन्ना मतदाना वेळार तुमच्या दाराक अनेक लोक येता तेन्ना तुमी तांकां प्रश्न करपाची खूब गरज आसा। कारण मतदानाच्या दीस लागीं पावतले तेन्ना तुमकां जाका नांव सुद्दां खबर ना तुमचें ते हँडशेक दितले आनी जाय ते उलयतले। जेन्ना एखादो मनीस निवडून येता तो 4 वर्सां म्हणल्यार ना तुमकां वळखतलो वा तुमच्या दारां येतलो, अशें कांयच जावचें ना। अशा वेळार तुमचें कसलेंय काम उरलें जाल्यार सुद्दां तेन्ना तेमची जाप आसतली, तुमी कोण, खंय साकून आयला, आमी तुमचें काम कितें आयकूं, असलें तुमकां पळोवपाक मेळटलें। जनता फकत तेमकां मतदानाच्या वेळार प्रश्न करपाक शकता। प्रश्न अशें विचारचे, तुमी कोण, तुमी म्हाका खोलायेन वळखता काय कितें, तुमचो मोठो कितें इलेक्शनां उबो रावपाच्या फाटल्यान, तुमी निवडून येयल्यार आमच्या सारक्या लोकांक पळयतले वा ना। करप्शनाचे प्रश्न करचे, तुमी निवडून येतकीर अशें परत येतले वा ना। डेव्हलपमेंट, जॉब अशें तुमकां दिसता तेजेर प्रश्न विचारचे। आतांच्या काळात जे खरें शिक्षण स्कील आसा तांकां जॉब मेळटा वा ना हाचेरय डिस्कशन करचें। तुमकां सगळ्यां खबर आसतलीच कोण कसो, सांगपाची व्हडली अशी गरज ना। पूण आपलें मत हें रायट मनशा मारात जो खरें तें पद सांबाळपाक योग्य आसा। तुमचें मत हें अवश्य दियात। 1 vote = 1 लीडर। एक मत इम्पॉर्टंट आसा। सो एट लास्ट आपलें बोट रायट चिन्नार दवरून मत करचें। धन्यवाद। देव बरें करूं।